to me. The person that I've been lately ain't who I wanna be, but you stay here right beside me. Watch as the storm blows through and I need you. God gave me you for the ups and downs. God gave me you for the days of doubt. For when I think I've lost my way, there are no words here left to say it's true. God gave me you. There's more here than what we're seeing, a divine conspiracy that you, an angel lovely, could somehow fall for me. You'll always be love's great martyr, and I'll be the flattered fool, and I need you. God gave me you for the ups and downs. God gave me you for the days of doubt. For when I think I've lost my way, there are no words here left to say it's true. God gave me you. Bagaimana bersaksi सर्गचरणी विलास इतिहासात पोहोचले आपने संगले बरीच आपसोदे वालगी मां संतोष विलास पोंकार मरी इतिहासमी करोस जीवनजला मागिया ये देवा जय जीवन पडवरवी संसार संतोष संताय केले तचमय ओंकार मरी मरी फास संजीवनी संतोष नारायण मैं होकानि पुतानि पवित्रत्म्या मैं होकानि पुतानि पवित्रत्म्या मैं होकानि पुतानि पवित्रत्म्या देवगणव्या विरत्म्या श्रीचरे सस्ना सोविशोदि तगामि सोनियानि रतगतकासंते समनयेशेना विश्वव्योदेतामि आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाऊ, तुझे राजम कायम, तुझी विषयी सरकार सदा तशी संसारात जाऊ. Naman Maria Gupin Murle, Samita J. Sangata, Sriya Vitar, Musadev, and Sering for Jersey changes. Naman Maria Gupin Murle, Samita J. Sangata, Sriya Vitar, Musadev, and Sering for Jersey changes. Naman Maria Gupin Murle, Samita J. Sangata, Sriya Vitar, Musadev, and Sering for Jersey changes. Naman Maria Gupin Murle, Samita J. Sangata, Sriya Vitar, Musadev, and Sering for Jersey changes. Naman Maria Gupin Murle, Samita J. Sangata, Sriya Vitar, Musadev, and Sering for Jersey changes. मैं मोका कनि पुतानि पवित्रत्म्या मगाडा जेजू आज डिक्सन आणि विनिशा अंजेला लग्न संभ्रम आगामी संभ्रमता या लग्न संभ्रमाचे मिसाचे बलिदान तसेच पॉलांसलची सहकारी तो यशस्वी कर मी तुझ्या लागे मागता आमच्या बाप्पा स्त्रींच्या जेना पवित्रता देवरा काही खुशी सगळ्या जाता दिशी संसाराचा सस्ना विषय मागता आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाऊ, तुझे राजम कायम, तुझी विषयी सरकार सदा तशी संसारात नमान
temple sinti sangata stiani to susule sudi for the churches Somya din vasuyando boro Somya din vasuyando boro Somya din vasuyando boro Moga paramita sokoro Digvastolo somya sarvai kali Vakantolo maima sansar kali Rasnato sargani ya samsari Rayama sarvanso sargali Somya din vasuyanto boro Somya din vasuyanto boro Somya din vasuyanto boro Moga paramita sokoro We pray for blessings, we pray for peace, comfort for family, protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering. And all the while, you hear each spoken need. Yet love is way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise? We pray for wisdom, your voice to hear. And we cry in anger when we cannot feel you near. We doubt your goodness, we doubt your love. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world. मोगाचनो या कुटुंबाचो संदो जावन आसचे विनिशा लग्न अभ्यास स्वीकार करूंक देव तेपला वेच्या खातीर हांगा आयते जाला. कुटुंबाचे सारथीन मोरी मायेचे ससाई आमी मागया आनी त्या खातीर
मोरे ख्रिस्तामये गीत गाऊया. मोरे ख्रिस्तामये तू आमची माय सर्गी फुलो माता माये आम्ही तुझी भुरगी तू आमची माय तू आमकां जाय तुझे सशीन येता विघ्नान दुखान माय तुझो आदार मागता विघ्नान सुख दुखान माय तुझो आदार मागता. सरस्वर देवा विनिशा आज डिक्साना संगी लग्नाभ्यासान एकवटो या घरात तावन भायर सरताना ताजेर तुझो भरपूर आशीर्वाद होत. एकसुरे जावन भायर सरून वेचे आमचे विनिशा जीवन संगती डिक्साना संगी सुपर लग्न जीवित बांदूंक गरज अशी कृपा ताका दी. त्या मुखांत आदर्श क्रिस्ती कुटुंब बांदूंक तुजो आधार दी म्हूण मागता हांव. आमच्या पासर्गींच्या तुझे नाव पयस जा तुझे राज आमकां येवं तुझी कशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जा. नमान वरे कृपन वरले समिति जे संगता स्त्रियम तरतुन सदेव अनसदेव पोति शेंजिस महिमा बाप्पा कानी पुता कानी पवित्र एक आमच्या पा एक नमन मरे महिमा बाप्पा देवा दिन जाल्ल्या विन संकला खातीर भेटवया. आमच्या पासर्गींच्या तुझे नाव पयस जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गात तशी संवसारांत जा. नमन वरे कृपन वरले समिति जे संगता स्त्रियम तरतुन सदेव आणि सदैव पोति शेंजिस महिमा बाप्पा कानी पुता कानी पवित्र एक आमच्या पा एक नमन मरे एक महिमा बाप्पा सरगल्या सर कुटुंबाच्या संध्याकाळपासून भेटवया. आमच्या पासर्गींच्या तुझे नाव पयस जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गात तशी संवसारांत जा. नमन वरे कृपन वरले समिति जे संगता स्त्रियम तरतुन सदेव आणि सदैव पोति शेंजिस महिमा बाप्पा कानी पुता कानी पवित्र सस्ता विषय चिंतन का येसु ज्ञान का जगपति समदय शक्ति रामदे मुकार पुत्र सोमे मुकार विदय शिवाति आपका. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, and worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, and worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day drawing. It's time to sing His song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name.
Zaksatăscă-i maiac să-tai Foantea făracea doamne sunt Socnaniu Trândai de tai Gini păinac Sagat bason Zaksatăscă-i maiac să-tai Uishwas turun tuie Miras kidis karisona Karzan moga gonter badu Sangata ravya Ekam vengun tuye Gopa moja Vengun doru trakta sada Lagna utar bas devonami Jimi poina Selia sada tuye Gopa moja Vengun doru trakta sada Lagna utar bas devonami Jimi poina Selia sada आणि विनिशा तुमच्या जिवीत असो वो मोलादीक दीस आयसो म्हणून मानून घेवन देव तुमकां एकामेकाक पती आनी पतीण जावन सांगता येवन कुटुंबाचें जिवीत रुपीत करच्याक आपोवणें दिता कधी करून आज तुमी सदांतपणीक समर्पिल्ल्या देवदेंपलान एकामेकाचें समर्पण तुमी दवरतात आणि समर्पण मोगाचे एकपणाचे आणि शाश्वतपणाचे ह्या तुमच्या समर्पणाचेर देव आपली भरपूर आशीर्वाद जाणू आनी तुमचे काजारी जिवीत नंदन करून दी म्हणून आमी मागता तर जे कितें देवान तुमचे ते आशेला देवस आपल्या बद्दल जेजू मुखार संपूर्ण काय काडू तशें सर बरें मागून हांगासल्या बिगराची नांवी सिरिया दोगाची नांवी तुमकां स्वागत करता आनी सुखाळ काजारी जिवीत मागता Moclenuria संगी मेलो अर्गांबली दान भेटयता जोड्याक या तो एकर मोगा सोम्या तुझे लागी मारा Moclenuria संगी मेलो अर्गांबली दान भेटयता तुझे लागी मागता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्यान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू पालदाने फिरगज उजरे फिरगज ह्या दोन फिरगजाची दोन कुटुंबां हांगासर सांगात आयल्यान आनी ह्या दोन कुटुंबाची दोगां जाणां डिक्सन आनी विनिशा आज तान आमी दोगांनी एक म्हण लग्नाचो सक्रामेंत घेवंक वेदी मुखार आयल्यान आम्हा सर्वांक तांणी ह्या लग्नाच्या संभ्रमाक आपोवणें दिलां तांच्या ह्या लग्न जिविता खातीर मागूंक आनी देवाचें आशिर्वादां मागून तांचें लग्न जिवीत तें कुटुंबाच्या मिसावांत संपूर्ण करून घेवच्याक आमी सर्वांनी तांचे खातीर आज मागोवंक जाय तांणी एकामेकाक दिवची बासवणी कुटुंबा जिविताक आदार जावं आनी तांचें जिवीत देवाच्या आशिर्वादांनी भरलेलें जावं म्हणून मागता आसतना ह्या पवित्र रितींत फावत बरे वांटो घेवंक आमची पातकां आमी वळखून घेवन बोगसाणें मागया
हांव पातकी सर्वपदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता मनान चिंतून तोंडान विसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान म्हजो अपराध गोड अपराध ह्या पसत भगवंतान संवाद मुरये सगळ्या देवतांनी आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाकाराक म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वपदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा आमची मागणी दयेन आयकून घे. डिक्सन आनी विनिशा तुझ्या भुरग्यांचेर तुझ्या कृपेचो पावस घाल. तुझ्या वेदी मुखाती लग्नांत एकवडतात तशींच एकामेकाच्या प्रिती मोगान तांकां थीर कर. आमच्या सोमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सांब पावलोन एफेस घरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाकच आमचे पसत देवाक मानता तसलें सुवासीक बलिदान जावन समर्पण दिलो. तशेंच
तुमी मोगान जियेजय. पतीनो क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तसो तुमी तुमच्या पत्नीचो मोग करा. कसलो सुतिबो मिरी वा आयब नासतना पवित्र आनी कथावीन जावन सोबायेन परजळतली चली कशी असलेले पवित्र सभेक आपणाक काणीक जावन दिवचे खातीर क्रिस्तान उदकान आनी उतरान तिका धुवन शुद्ध केली आनी पवित्र केली. हेच खातीर ताणें आपणाक पवित्र सभेक ओपून दिलो. ते परी पतीनी जसो आपले कुडीचो मोग करतात तसो आपल्या पत्नीचो मोग करीचय. आपले पत्नीचो मोग करता तो आपणाचोच मोग करता. खंयचोच मनीस आपले कुडीचो द्वेश करिना, बदलाक तिचें तो पालन पोशण करता. पवित्र सभेचोय क्रिस्त हेच परी मोग करता, कित्याक आमी ताचे कुडीचे सांदे. पवित्र पुस्तकांत म्हणलेलें आसा, दादलो आपल्या आवय बापायक सोडतलो आनी आपले पत्नीक एकवटतलो, तीं दोगांय एक जातलीं. हें एक व्हड गुटाचें सत. क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक तें लक्ती जाता म्हणून हांव सांगता म्हणटच तुमकांय तें लक्ती जाता. तुमचे मदें हर एकलो आपले पत्नीचो मोग करूं. पत्नी आपल्या पती थंय मानान चलूं. देवाचें उतर हें. सर्वेस por coro sosi
सर्गीतां देवो येता मोग सर्वेस पोरा तुझे तां मोनी सुगीता Somyaso Alleluia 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 सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता त्या वेळी जेजू आपल्या शिष्यांक म्हणालो होच म्हजो उपदेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करचो आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना हांव तुमकां फरमायतां तें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणना कित्याक साकराक धनी कितें करता तें कळीत आसना पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकल्लें सकट हांवें तुमकां कळीत केलां तुमी म्हाका विंचून काडूं ना हांवें तुमकां विंचून काडल्यात तुमी भायर सरून वचून फळ उरचें तसलें फळ दिसय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी कितें मागतात तें सर तो तुमकां दितलो देवाचे उतर हें क्रिस्त थंय मोगाच्या भवनो आनी बडिनो विशेश रितीन डिक्सन आनी विनिशा ह्या देव तेंपलांत हांव तुमकां विशेश रितीन स्वागत करता तशेंच देवाची दराळ आशिर्वादां आनी कुटुंबां घरांची सैऱ्यां दैऱ्यांची इश्टमंत्रांची मागणी ह्या घडी तुमचे संगात आसात ह्या देव मंदिरांत येवच्या पयलेंच तुमचें काजर जालां काजर म्हळ्यार काळजांत हांव न्हू एकामेकाक येस म्हणचें काळजांत हांव न्हू एकामेकाक हांव तुका स्विकारशिता म्हणचें आनी तें तुमी सांगून जालां आनी आज ह्या देव मंदिराक येवन देवाचें बेसांव देवाचें आशिर्वाद देवाच्या हजेरेच्या समोर येवन देवाक भास दिवंक तुमी आयल्यात कसली भास ती हांव तुजे सांगाता म्हजें जिवन पूर्ण जाता म्हणसर हांव तुजे सांगाता रावतलो रावतली म्हूण तुमी भास दिवंक आयल्यात पळय मोगाचो न्हू आयच्या ह्या दिसा एक विशेष मिस्तेर आमी नियाळ नासता कसलो मिस्तेर तो एक चली खंय पयशे आसची चल्याक वळखना पूण आयच्या दिसा ती चली मुखार चलोवन आयल्या आनी वळखनातल्या एका चेरक्याक एका तरणाट्याक ताणें आपलो जिविताचो संगाती म्हूण ताणें स्विकार केला तशेंच एक तरणाटो मुखार सरून आयला आनी एक चलयेक
स्वीकारशिला आनी हांव ताचे सांगाता सगळे जिवीत पर्यंत सांगाता रावतलो म्हणून ताणें ताच्या काळजान सांगलां, सैरा धैर्यांक सांगलां, आतां देवा मुखार सांगूंक तो आयला. मगाचे न्हू हो जावन आसा मिस्तेर. कित्याक म्हळ्यार एकाच मांयच्या पोटांत जावन जल्मले भाव भयणी सांगाता जिवंक बारी कश्ट आसा. एकामेकाक स्विकारसूंक बारी कश्ट आसा. आमी पळोवन आसा इल्लेशा जाग्या खातीर, पयशां खातीर आनी कांय दुसऱ्या संगती खातीर कितले झगडे आनी एकाच कुटुंबाची एकामेका पयस जातात. तर ही दोगां तरणाटी वळखनासतना पूण मोगाच्या एका बांदांत तांकां मोन जालां. आमी सांगाता एकामेका रावतले. हांव देवान ताका सांगाता हाडलां. ती सांगाता कशें रावतली तो जावन आसा एक मिस्तेर. रावतली कित्याक तांणी तांच्या आवय बापांक पळयलां, सैरा धैर्यांक पळयलां, समेस्तांक पळयलां. अशेंच काजर जावन ती मरता पर्यंत सांगाता रावतात. आपल्या भुरग्यांक ल्हान व्हड करतात, तांकां जिविताची वाट दाखयतात. तो भरवसो तांचेर तांकां आसा. मगाच्यान आज ही निक्सन आनी विनिशा सांगाता येताना, लग्ना बदान सांगाता येताना मोगाचो एक बांद थंयसर आसा. मोगाच्या एक कडपा वयर ती तांचें लग्न जिवीत स्विकारसून आसात, बांदूंक प्रयत्न करतात. तेन्ना हे 4 संगत्यो आमी तांणी आनी विशेष रितीन निक्सन आनी विनिशा तुमी उडास दवरचें. आज कितें घडलां? एक आश्चर्य घडलां. कसलें आश्चर्य? दोग एकामेकाक वळखनातली सांगाता आयल्यांत आनी म्हणटात आमी सांगाता रावतले. हांव आनी ते सक्कडी लोकां मुखार तुमी सांगूंक आयल्यात. तर हातूं पयलें जावन आसा तुमी एकामेकाक स्विकार करचें. आतां एकामेकाक लग्ना पयलें एकामेकाक स्विकारसूंचें सुलाभ जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार सगळ्यांक आमी वळखना. लग्न जावन एकामेकाच्या घरा वेताना, एकामेकाक समजताना, एकामेकाक पळयताना आमकां साबार संगती कळोन येतात एकामेकाच्यो. आनी कितलें कळटा तितलें आमकां आमची जाणवाय सडटा. आनी जर तर आमचो मोग नीज ना जाल्यार आमी एकामेकाक भरपूर तरान स्विकार करना जाल्यार आमकां कश्ट पडटले. देखून निक्सन आनी विनिशा आज तुमी निचेव करीजे की आमकां देवान सांगाता हाडला. आमी एकामेकाक संपूर्ण रितीन स्विकारशिता. दीस गेल्ल्या बरेच एकामेकाचे गुण अवगुण आमकां कळटात, तुमकां कळटले. आनी ते कळटाना ते आमी गिळूंक सोडचे, गिळना सजे. पोट भरून जातलें व्हडना पूण हळटान एकामेकाक स्विकारसूचें बोळ येतलें. दुसरें जावन तुमी एकामेकाक ते आसचे बरे गूण सोदून काडा. आतां सोदून काडल्यात जावंक पुरो. एक गूण तुमी बरो आसल्यार तोच सांगा. तूं घर बरें नितळ दवरताय, तूं आयिल्ल्या सैऱ्यांक बरें करून पळयताय, तूं बरें रांदताय. तशेंच विनिशान दिक्षानाक सांगचें ताचें बरें काम. तो कितें बरें करता तें एक गूण करून सद्दां सांगतना ताका बरें दिसता. मोगाच्यान आमी मनीस जावन आसा. आमी एकामेकाचें बरेंपण कोणी सांगतना आनी आपलें मनीस सांगतना तें आमकां बरें लागता. तें जावन आसा. दुसरें साबार अवगुण आमकां आयकोंक मेळटात, पळोवंक मेळटात. ते आमी पयस दवरचे, बुडोवचे. ते गणन करूंक नात. पूण कितें गूण आसात, बरेंपण आसा तें आमी होगळसूचें. तिसरें जावन आसा एकामेकाक बक्षूचें. मोगाच्यान आमी समेस्त सुखी करता. आनी हे सुखी जर तर पर्वता बरी व्हड केल्यार
थंय त्या पर्वता पंदा आमी दमून येता जर तर आमी आमच्यो चुकी स्विकारसून सॉरी म्हजी आ चूक जाली म्हाका बक्षी एकामेका जर तर आमी सांगता तें तर सांज जाताना दीस बुडताना तुमी एक नवीच मनशां जातल्यात आनी तुमचें थंय एकामेकाक स्विकारसूनचें बोळ आसतलें आनी तिसरें जावन आसा मागणें जर तर तुमच्या घरांत तुमच्या काळजांत देवाची खरी भिरांत आसा देवान आमकां सांगात हाडलां देव आमकां पळयता देव आमकां सांबाळटलो देव आमकां वाट दाखयतलो खंयच्याय समस्यान देव आसा म्हणलें जर तर चिंतप आनी भोगणां आनी सत आमच्या काळजांत आसा तर तुमी कांय भियेचें म्हणना देवाक कशें आसा करचें आमच्या काळजांत आमच्या सदांचें मागणें तेर्स जावं दी बायबल वाचचें जावं दी मागणें करचें जावं दी चड वेळ ना जाल्यार 10-15 मिनटां आमी मागण्यांत करशिताना आमी देवाक लागीं येता देव कोण म्हूण आमकां देवाची वळख मेळटा आनी आमी म्हणटा मोग देवाचो देवातावन मोग आयिल्लो कशें देवातावन मोग आयिल्लो आयच्या वाचपांत जेजू म्हणटा हांवें तुमचो मोग केल्ल्या बरी तुमी एकामेकाचो मोग करा जेजून कसो आमचो मोग केलो जेजून संपूर्ण रितीन आपणाकच खाली करून मोग केलो मनशा मध्ये ह्या संवसारांत मोग कसो जाता आपणाक भरती करून दुसऱ्या जावन आपणें कशें पिळचें ताका मुखल्या मनशाक कशें पिळचें हांवें कशें ग्रेस्त जावचें म्हाका कशें पयशे हांवें चड जमा करचें पूण जेजू म्हणटा आपणाक कशें खाली करच्यांत मोग आटापून आसा मोगाचें न्हू विनिशा आनी डिक्सन तुमी दोगांय तुमच्या काजरा जिवितांत जर तर मोगाचो अर्थ समजतल्यात तुमचें काजरी जिवीत सुपळ जातलें हांव कितें करतां तें विनिशा खातीर करतां आनी विनिशा कितें करता डिक्शना खातीर करतां आनी एकामेकाच्या मोगा खातीर खंयचोय सॅक्रिफीस दिवंक जर तर तयार आसात तर न्ही जावन तुमचें काजरी जिवीत सुपळ जातलें आनी तुमचो आदर्श जावन आसा तुमचो शेजारी न्ही तुमच्या कुटुंबाची न्ही तुमचो आदर्श जावन आसा कुर्सार आमच्या खातीर आमच्या मोगा खातीर आपणाकच खाली केल्लो तो जेजूच्या मोगान जर तर तुमी रावशात जेजूचे उपादेश तुमी पाळटात तर तुमचें काजरी जिवीत सुपळ जातलें आनी हांगासर जमले सकट आज ते एक दीस म्हणटले हें जाल्यार एक नीज काजरी जोडें आज आमी हांगासर जमले हांव कित्याक जमले हांव काल एक तांचें लग्न जिवीत लग्नाचे जिविताची आरंभ आचारसंहिते खातीर न्हय काना शहरांत वायन उणो पडलो ते दळ मोरयेन कितें म्हणलें आपल्या पुताक सांगलें तांचे थंय वायन ना समाज जेजू आनी मरी समाजाचो एक भाग जावन आसलो ताणें बसोवन अशें ताळयो पेटोवनात ताणें म्हळें कितें म्हणी कर तांची मर्याद येता मोगाचें न्हू आज जर तर तुमी हांगा जमल्यात ह्या जोड्यां खातीर मागा तांच्या कश्टांत पावा तांच्या मदें कितेंय उणेपण आसल्यार मोगान तांकां सांगा आनी मोगान तांकां तीच दुया तांकां बऱ्या वाटेक पाया तर आमची जबाबदारी आमी आज अखेर करता मोगाचें न्हू आज विशेष रितीन ह्या जोड्या खातीर आमी मागतना आमचेच काजरी जिवीत आमी उडास करया आमच्या जिवितांत मोग जर तर आसल्यार तो आमचें जिवीत लग्न जिवीत सुपळ जातलें आयच्या ह्या मिसाच्या बलिदानार जेजू आपणाकच खाली करतना मोगाचो एक विशेष गुर्त आमकां दाखयतना आमी ह्या जोड्यां खातीर मागया तांकांय देवा मुखार समर्पीत दिवया समर्पीत करया आनी देवाची दराळ आशिर्वादा तांचेर वतून म्हूण मागया आमेन मोगाच्या इश्टानो वय सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सरेशपान तुमचे मुखार आपली मोर मारून थीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यांत ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता
पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर कायदे पाळूंक एक खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पसत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजेर हांव तुमकां विचारतां. डिक्सन आनी विनिशा कोणें सुबळ करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यांत. हांव आयला. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. हांव तयार आसा. देवाच्या हातींतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्तच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे हुजेर तुमची काबलात उसारात. हांव डिक्सन तुका विनिशा म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन हांव विश्वासी रावतलो आनी म्हज्या सगळ्या जिवितांत तुजो मोग करतलो म्हूण भास दिता. हांव विनिशा तुका डिक्सन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें बळाकेन तुका विश्वास रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सरेश्वर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरोवन जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सरेश्वर आपलो आशिर्वाद घालूं. विनिशा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान. डिक्सन म्हज्या मोगाच्या आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाच्या आनी पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. भाव भयणीनो, पवित्र सभे खातीर आनी प्रत्येक तरान ह्या व्हंकल्या आनी न्हवऱ्या पासत आमची प्रार्थना जेजू मुखांतर बापाक भेटोवया. सर्गींच्या बापा, ह्या संवसारान मोगाचे आनी एकवटाचे राज स्थापीत करच्याक तुवें बगेवन पाप सैबाक दिसपाक ह्या जगाक आनी धर्मीक भावा भयणीक निसलाय. तांच्या ह्या वावरान तांकां उर्बेवन कर आनी तुज्या मोगान भर म्हूण मागता. तुमची जबाब आमचे बापा आमकां आयक. आमच्या बापा आमकां आयक. डिक्सन आनी विनिशाच्या मदलो लग्न बांद तीर जावन दीस वेताना ताचे मदलो मोग सोडून वचूं आनी त्या पवित्र मोगाची गोडसाणेन ती सदांच दादोशी जावं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. डिक्सन आनी विनिशा सततच्या नितीच्या मेटांनी चलून मोगाचे आनी समाधानाचे जिणेन भर जळूं आनी गुणेस भुरग्यांची आवय बापूय जावन फुलोव म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. देवा, पती पतीनेचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लेखती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. डिक्सन आनी विनिशा हांचो काजारी जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक अशा संबंदा बरी अशें तांचे कुटुंब एकवटाचे आनी मोगाचे एक आदर्श जावं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. सगळ्या काजारी जोड्यातय मोग आनी विश्वास राज करूं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. आज हांगासर लग्नांत एकवटायल्या व्हंकल्या न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या समेसानांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळीं एकवटान रावूं आनी माया मोगान जियो म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. सर्वेस्परा, तुज्या पुताच्या पवित्र सभेंत माया मोग राज करूं, पती पतीन एकामेका थंय विश्वास सांबाळूं, अशें सगळीं क्रिस्ती परजा क्रिस्ताक साक्ष दिवं आनी क्रिस्ताचो मोग समेसाच्या काळजांत राज करूं.
जो जेतराज वडसलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. गे सोम्या काळीजे मोचे आनी कर आयच्यान तुझे मोगान तुझ्या ते बदल्या सगळे जाऊ दे तुझे उड्या वळा सोवे हांव अर्पिता काळीज मोचे तुवे म्हाका दिल्ले दिर्वे करायच्यान तुझे उड्या वळा सोवे हांव अर्पिता काळीज मोचे तुवे म्हाका दिल्ले दिर्वे करायच्यान तुझे हांव कुर्सा मुखासर पडटा आनी थंय सोम्याक देता अदीक मोग दाखयल्या सोम्या कितें हांव दिवाता उड्या वळा सोवे हांव अर्पिता काळीज मोचे तुवे म्हाका दिल्ले दिर्वे बलिदान तुमचे हे बलिदान सर्वपदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांतले आमच्या पवित्र सदस्या देवा सर्वेस पोर मानून घेव. प्रितीच्या बापा संतोष बरीत काळजान आमी तुका उपताव ती देणी दयाळपणी मानून घे. लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या बाबाक आनी भयणीक एकवट आयलाय तर तूं तांचो खरो बापाय देखून तूंच तांकां सदां एकवटली माईपासान सांबाळ. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात्वे उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदवीधर आनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या देव सैमा जेजू सगळे मनशाक वांटो दिवंक घेवचिलें तुवें आनी तांकां करून जेजू सांगाती तुज्या महिमेचे दायजी सर्गी देखून जेजूच्या मरणांनी पुराळ जिवानपणा वरवीं एक नवो खरा तुजे परजे लागीं स्थापलोय ताकच्या काळा काळी उतरावरती येवजन ही तुज्या मोगाची त्या तुज्या उताम देण्याची दादल्या बायलेच्या लग्न संस्कारांत सुफळ कोणा तुवें आमकां दवरली. असो लग्न संस्कारा वरवीं तुज्या येवजणेचो आमकां उडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काळजान आशा वाडटा. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचें किर्तन निरंतरी एका स्थळ्यान आमी गायता.
मस्त पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरण ससुमेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समार्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्या दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी सुमेस घेयात आनी हंतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचें बसत आनी समेत मनशां बसत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. भवार्थ सोक घुट परगटुया. जेजू तुझे मरण आम्ही समारंभता तुझे पुन्हा जीवन पण आम्ही परगटा तुझ्या येल्या सुम्या जेजू आम्ही बापा जेजूच्या मरणासानी पुराण जिवानपणा स्वामी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणुची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रगत सवथल्या आमा समेजता पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेश्वराक पृथ्वीचेर विस्तारिल्ल्या तुज्या पोय सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिनी बापा पिटर आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमुखान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकूळट कर तांकां आनी तुजे इश्ट गतींत मेल्ले सुमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामळ पळयोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरिये देवाचे माये संगती भगिवंत जुझे तिसपती भगिवंत आंतोन भगिवंत धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्वपदवीदार बापा सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडून आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना दीर्घेन म्हणुया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझे खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. होकले नवरा पसत विशेष प्रार्थना होकल नवरो दिंबी घाला. लग्न बेसा भितर सरोन वेदिशी आयलेल्या ह्या न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक सदां एकवटली दवर म्हण सर्वेस्वर आमच्या बापा लागीं मागुया. पवित्र बापा मनशाक तुज्या सारक्या सर आसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शाती पावोवचें म्हण तुवें थारायलें. देवा तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुज्या पुरजे लगीं केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतस तोच भावार्थ्याचो लग्न संबंध जेजू आनी पोय सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंदाचो रूपकार जावचो म्हण तुवें थारायलें.
तर डिक्सन आनी विनिशा तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंदांत आज तीं भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी तीं एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी काळजाची जावन तूं सुतांचे मदें आसाय म्हूण तीं एकामेकाक दाखोव. आपूण बांदून हाडटा तें कुटां मिनातेन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक तीं तांकां तयार करूं. ह्या तुज्या दुवे विनिशाक तुज्या शुभाम देण्यांनी भर. पोतिणीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाच्या उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी तें सोबोवं. ह्या तुज्या पुता डिक्सनाचेर तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पोती तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेव. मोगाळ बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजीं भुरगीं आत्रेकतात. तशेंच तीं एक दीस सर्गींच्या सुखान एकपणान वांटो घेवंक पावो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुज्या धर्मताक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची कागूर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची कागूर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुम्या, तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका खबना, पूण तुज्या स्तोत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोच्या मोगान बोरो सोम्या कर्जान दिता तुकाच म्हाका दिवो. जिणी नंदन करता स्वागत मोगाळ सोमिया. काळजांत ते मोन मागता म्हाका सुखा दिवो. तुजे दयेक जाता स्वागत मोगाळ सोमिया. काळजांत ते मोन मागता म्हाका सुखा दिवो. तुजे दयेक जाता कानार तुझा पोस्ताय. तुझे कला बोयताय सुकोन गेल्या शेळया गोपान पाटी घेताय. स्वागत मोगाळ सोमिया. सगळ्यांच्या बापा डिक्सन आनी विनिशा तुज्या पुता दुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुज्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. ह्या दोनाय देण्या पासत तुका दिन वाचून विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता. लग्न संस्कारांत एक जाली ही आमची भाव भयणी सदां तुका एकवटली रावो आनी आपल्या लग्ना अभ्यासांतल्यान तुजें नांव आनी तुजो मोग मनशाक कळीत करूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
पर तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसूं सर पदवीदार देव आपल्या संतोषान तुमकां बरो आनी तुमची भुरगे बाळां तुमचे इनाम जावंक निर्मो देवाचो एकलो स्पूत सुखान तशें दुखान तुमची काकुळट करूं आनी तुमकां आदार दीव देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच बरो आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमच्या समेस्तांचेर सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाची मोगाच्या डिक्सन आनी विनिशा दोन वाटांनी इगर्जेक आयल्यात आनी एका वाटेन तुमी फाटीं येतात दोगां जावन आसल्यात आमी आतां एक म्हणटात तुमी तुमच्या ह्या लग्नाच्या संभ्रमाक आमी हजर जाल्यार तुमकां बरें मोगोंक ह्या दिसाचे हार्दिक शुभाशय तुमकां फाटयता तशेंच विनिशाक आमच्या उजिरे फिरगजेक हांव स्वागत मागता आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन